नमस्कार म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक, म्हज्या सगळ्या आयकुपी भयणीक नमस्कार. माय मोगाचो येवकार 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर FM रेनबोच्या वितरावणीत आणि 233.1 मीटर म्हळ्यारूच 1287 किलोहर्ट्झांचेर आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडियोत आसात गुलाब बोरकार, आदल्यो असोसिएट प्रोफेसर GVMs GGPR ह्या कॉलेजींत तांणी आपली सेवा दिल्या. आयचो विशय आसा वॉटर कन्झर्वेशन आनी वेस्ट मॅनेजमेंट, उदका संवर्धन आनी कचरो वेवस्थापन. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. आयकपेनो, ऑलरेडी आमकां खूब खूब प्रश्न आयिल्ले आसात, तरी लेगीत तुमकां जर कितेंय विचारपाचें आसत जाल्यार तुमच्यांनी फोन करूं येता 0832 222 4457 आनी 0832 242 1285. चलात तर सुरू करुया आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो. गुलाब बोरकार मॅडम, नमस्कार. नमस्कार. स्टुडियोन तुमकां माय मोगाचो येवकार, आकाशवाणी परिवार आनी आमच्या सगळ्या आयकप्यांच्या वतीन मॅडम आमी तुमकां येवकार दिता. तुमची वळख करून दिवपाची जाली जाल्यार थोडक्या भितर जाल्यार आमच्यो आयच्यो मुखेल सोयऱ्यो गुलाब बोरकार इकॉनॉमिक्स हो तांचो विशय, पूण पर्यावरणाच्या विशयी तांणी जागृताय करप आनी सस्टेनेबल इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट ही गरज दवरून तांणी पर्यावरण विशयक अनेक येवजण्यो चालीक लायल्यात. निर्मल विश्व, संजीवन, मार्ग आणि ग्रीन आर्मी अशा ह्या नामनेच्या संस्थांकडे तांचो लागींचो संबंध आसा. ह्या संस्थांनी त्यो आपली सेवा दीत आसात. झिरो गार्बेज हावज इक्विप्ड वीथ रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आनी बायोगॅस तशेंच पर्यावरण विशयक तांच्यो अनेक चालीक लायिल्ल्यो येवजण्यो तांची आमी वळख करून घेतलीच. तांकां अनेक पुरस्कार आयज मेरेन मेळिल्ले आसात. डिग्निटी फावंडेशन बॉम्बे तशेंच रोटरी क्लब आणि आमी फोंडेकार अशा अनेक राष्ट्रीय आणि थळाव्या संस्थांनी तांचो भोवमान केल्लो आसा. लर्निंग विथ नेचर ही निर्मल विश्व ह्या संस्थेची येवजण पर्यावरण विशयक जागृताय अश्यो अनेक कार्यावळी त्यो आंखतात, आपली सेवा दितात. मॅडम, परतून एकदां आमी तुमकां येवकार दिता. आमच्या स्टुडियोत तुमी उपस्थित आसात. तुमकां कितें उलोवचें अशें दिसता? सगळ्यात पयलीं खूब तेंपान रेडिओचेर पांय दवरतना बरें दिसलें, म्हणजे नॉस्टॅल्जीक कशें जालें हांव. कित्याक हांगा पयलीं हांव कॅज्युअल अनावन्सर म्हणून येतालें, मागीर बजेटाचेर किंवा यो आनी हे सगळें खूबदां पयलीं येवप जातालें. हालीं मातशें कमी जालां येवपाचें. पूण हांगा भितर सरतना एकदम कितें खुबश्यो गोश्टी याद जाल्यो. मॅडम, तुम्ही म्हळें की तुमी कॅज्युअल अनावन्सर म्हणून येताली, सो तुमच्या जाग्यार आज हांव आसा आनी तुमी म्हज्या ऑपोजीट सायडीन आसात. तरी सुद्दां भावना एकूच की आकाशवाणी ही आपली, बरोबर न्हय? बरोबर, सामकें. युववाणी कार्यक्रम तुमी सादर केल्यात, अनावन्सर म्हणून काम केलां. तशें पळोवपाक गेल्यार तुमकां खबर आसतलीच आनी अजुनूय बी तीच भावना आसा की आमची आकाशवाणी एक परिवार कसो. मॅडम, तुमी तुमची वळख करून हांवें थोडे भितर दिल्या, तुमच्या आवडीची पदां हांव घालतलें. पूण कार्यावळींतलो म्हजो पयलो प्रश्न, तुमी इकॉनॉमिक्स हो तुमचो विशय, ह्या विशयाचेर तुमी भुरग्यांक शिकयला आनी पर्यावरण विशयक तुमचें कार्य जर हांव वाचत आमकां माहिती जाणून घेवपाची हें कमी पडटली. सो म्हजो पयलो प्रश्न की इकॉनॉमिक्स आनी ह्यो सगळ्यो गजाली कश्यो कितें जाल्यो? तशें इकॉनॉमिक्स म्हणल्यार यूज ऑफ रिसोर्सीस आनी तो रिसोर्स वापरून फुडें सरप, अशें थोडक्यान सांगपाचें. म्हणल्यार इकॉनॉमिक्साची वाक्या तितलीच न्हय, पूण तरी पूण रिसोर्सीस म्हणटा थंय एनवायरमेंट आयलें न्ही. हें जेन्ना लक्षांत येता तेन्ना इकॉनॉमिक्स हो फक्त ग्रोथ किंवा डेव्हलपमेंट न्हय, तर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट, शाश्वत उदरगत गरजेची, हें जेन्ना लक्षांत आयलें तेन्ना म्हजो एनवायरमेंटा कडेन कलो इल्लेशें चड म्हणजे ओड चड वाडूंक लागली. मॅडम, अशें म्हणटात की आपल्याक जाय तशें जायना, पूण तुमी हें सगळें साध्य केलें कशें कितें? पर्यावरण तुमी तुमचो लागींचो संबंद, तुमी शाश्वत उदरगत हें सगळें मतींत दवरलें आनी सगळी तुमची आमी न्ही आमचें आतां हांव कॉमर्स कॉलेजीन शिकयतालें. भुरग्यांचो पर्यावरणा कडेन तसो पळयत जाल्यार तांचो कमीच संबंद, बरोबर, कित्याक तांचे सब्जेक्टूच तशे वेगळे आसता.
पूण तेन्ना म्हाका जाणीव जाली की ह्या भुरग्यांक जर हांव सैमा कडेन लागीं व्हरना तर ते केन्नाच थंय वचूंक पावचे ना. सो कितें करूं येता म्हणून हांवें एक नेचर क्लब कॉलेजान सुरू केलो, इकोविजन नांव दवरलेलें ताका. आनी तातूंतल्यान न्ही अशीं खुबशीं वर्कशॉपां हांवें बरे बरे रिसोर्स पर्सनांक आपोवन भुरग्यां खातीर दवरतालें. हें आमच्याच कॉलेजांतलें न्हय तर बाकीच्या कॉलेजांतल्याय भुरग्यांक आपोवन जावं तांकां उदकाचेर जावं वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर ही रेगुलर वर्कशॉपां करप आनी तांकां ताजी जाणविकाय करून दवरप. आज म्हाका सांगपाक खोशी दिसता म्हजे कितलेशेच भुरगे आज ताजेर खूब बरें काम करीत आसा आनी म्हाका खरेंच ताजो अभिमान आसा सामको. सो मॅडम तुमी म्हळें की तुमच्यांनी तुमकां ही आवड आशिल्ली आनी तुमी सगळें साध्य केलें. पूण आयकपे न्हू गुलाब बोरकार हांच्या बायोडेटांत आमी वाचलें की तांणी स्वता झिरो गार्बेज हावज इक्विप्ड वीथ रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आनी बायोगॅस केला. ताज्या विशीं आमी जाणून घेवया. आयकपे न्हू तुमी थोडोसो रेडिओ उसरा लायला आसत जाल्यार आमच्या स्टुडियोंत आसात मुखेल सोयरी गुलाब बोरकार, आदल्यो एसोसिएट प्रोफेसर GVMच्या GGPR कॉलेजांत तांणी आपली सेवा दिल्या. आनी आयचो विशय वॉटर कॉन्झर्वेशन आनी वेस्ट मॅनेजमेंट, उदका संवर्धन आनी कचरो वेवस्थापन. तुमच्या सांगातान आसा हांव. मॅडम रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आनी हो बायोगॅस तुमी कित्याक तुमच्या घरांत केला ताजे विशीं आमकां म्हायती दियात. तशें पळोवंक गेल्यार आमी जेन्ना पयलीं व्हडल्या घरान रावतालीं म्हणजे आमचे सगळे जॉयंट फॅमिलीच्या घरान तेन्ना थंय आमचे कडेन बायोगॅस आशिल्लो आनी आमचे कडेन गोरवां आशिल्लीं खूब आनी ताका लागून तो गोबर गॅस आशिल्लो. म्हणजे जेन्ना आमी दुसरें घर बांदपाचें केलें तेन्ना सगळ्यान पयलीं म्हाका 2 गोश्टी म्हाका हें जातल्यो मिस जातल्यो हें म्हज्या मनान आयलें. एक म्हणजे बायोगॅस आनी दुसरें उदक. म्हणजे आमकां थंय बांय आशिल्ली. हांगा म्हजें घर आसा उताराचेर, थंय बांय बांदप आमकां शक्य नाशिल्लें. म्हणटकच आमी पयलींच थरयलें कितें की आमी बायोगॅस बांदुया. आतां बायोगॅस बांदपाक हांगा गोरवां दवरप म्हाका शक्य ना कित्याक हांवूय कामाक वचपी. म्हणटकच ते गोरवां बी दवरप कांय शक्य जावचें नाशिल्लें. म्हणटकीर कितें ऑप्शन म्हणून आमी कितें केलें, आमचें सेफ्टीक टँक आसा पळय ताकाच आमी तो दिनबंधू मॉडेल तसो करून घेतलो. आनी ताका लागून कितें जातालें म्हाका एक सिलिंडर सांगपाक खोशी दिसता सारको तो फूल स्केल चलतालो तेन्ना, आतां कमी येता पूण फूल स्केल चलतालो तेन्ना एक सिलिंडर म्हाका 10 म्हयने पावतालो. ओके, ते बायोगॅसाचो म्हणजे कितलें सेवींग जातालें तें पळय. आनी दुसरें म्हणजे उदकाचें. आमी चडटेर रावता थंय तुका जर नळ आयलो ना तर उदकाची परवड. हें जेन्ना समजलें न्ही तेन्ना आमी कितें केलें, घर बांदता आसतना आमी उताराचेर बांदतना पोंदां हाजी संप धरता आसतना भायल्या उदकाची बरोबर आमी रेन वॉटरची टांकी दवरली आनी सगळें रुफा वयलें उदक तातूंत आमी सांठोवपाचें केलें. नळावयल्यान येता आनी तें कशें जाता, आमी पयलीं भरपूर उदक वचपाक दितात. म्हणजे वयलें क्लीन जालो टॅरस जावं आतां छप्पर आसा तें क्लीन जालें आनी मागीर सादारण सप्टेंबरान आमी तो वालो चालू करून उदक भितर सोडटा आनी सांगपाक मजा म्हणजे 1-2 पावसा भितर ती टांकी भरता. 80,000 लिटराची टांकी आसा पूण ती 2 पावसा इतलो पावस आमचो गोंयांत पडटा आनी तो वेस्ट जाता तो पळोवन वचो. म्हणून ताका लागून कितें जाता तें जेन्ना जेन्ना गरजेक जाय पडटा तें उदक म्हाका हाता कडेन मेळटा. आनी कितलो तेंप वापरप जाता मॅडम? न्ही तें कितें जाता चडशें आमी जेन्ना उदक नासता तेन्नाच वापरप जाता. पूण आनी हांवें ताजें कितें केलें, लोकांक खुबदां दिसता कितें अशें उरिल्लें उदक आमी पियेवप न पियेवप अशें म्हणून हांवें तें लॅब टेस्ट करून घेतलें. ते 2 वर्सांनी सुद्दां जेन्ना आमी वापरलें पिवपाक ताका बॅक्टेरिया फ्री, इकोलाय फ्री तें उदक आशिल्लें. ओके. आनी मॅडम तुमी म्हळें न्ही की आपणे सेप्टीक टँकाक हें लावन आपणे बायोगॅस. हय, दिनबंधू मॉडेल म्हणून आसता तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करून दिताले तेन्ना मनीसूय आशिल्ले तांचे, आतांय आसतली स्कीम. म्हणजे तांणी तें आमकां ताजेर तसोच मॉडेलान करून दिलो आनी सेप्टीक टँक आमी ताका संडासाची पायप ताका जॉयन केलें आनी वेगळें कांय ना, दुर्गंधी बी येना, कांयच येना. आनी उलट कितें केलें, जे पळय स्लरी भायर सरताली न्ही थंय हांवें कितें केलें, केन्नाय लोकांक दिसत ना तें उदक सट्ट करून मातशें भायर आयलें जाल्यार कसलें उदक अशें जाता न्ही म्हणून हांवें थंय तें देवकेळमे रोयिल्ले. आनी देवकेळमे न्ही उदक अशें इम्प्युअर उदक आसता पळय तें सामकें ओडून घेता. बरें फुलप आनी उदकाचोय प्रॉब्लेम आमकां केन्ना जालो ना, केन्ना वास तसो केन्ना येना. सो मॅडम तुमी नव्या पोन्न्या घरांतल्यान नव्या घरान वतना पोन्न्या घरांतलो हो सगळो कितें म्हणटात तो संस्कृताय नीज आसा ते तुमी केले आनी आज तुमकां ताज्या बद्दल म्हणजे तुमकां एक धादोसकाय आसा की सगळें आपलें सारकें चालीक लागलें. आनी दुसरें एक सांगपाचें म्हणल्यार आतां सद्या म्हाका पायपाचें उदक येता
आनी एक तें सदांच दिसता थंय काय बरी बांय आशिल्ली, हांगा हांव पायपाचें उदक खाता. पूण हांवें कितें केलां, सगळें उदक पळय जें आसा न्ही, म्हणजे म्हज्या कंपाउंडान जें उदक पडटा तें सगळें जमनीन जिरता जाता, खुबशे जमनीन जिरता जेन्ना बारीक पावस पडटा तेन्ना. कित्याक आमी बांदता आसतना तशें टॅरसींग केलां आनी सरळ असो स्लोप दवरुना, म्हणजे ताका लागून तें उदक जिरता. पूण खूब पावस पडलो, उदक जेन्ना घसघस करून येता, इवन रूफ टॉपा वयलें येता, तेन्ना तें उदक कंपाउंडा भायर वचचें न्हय हाजी हांवें काळजी घेतल्या आनी तें हांव एका खड्ड्यान सोडटा. म्हणजे हांव म्हणटा म्हाका तें बांय बांदूंक शक्य जावचें ना, पूण हांव आमची उदकाची बँक जी आसा पळय पृथ्वीच्या पोटान ती भरता. आनी म्हाका समाधान आसा, जरी हांव पायपाचें उदक जरी रेगुलर वापरलें तरी उदक हांव जमनीन भरतां, केन्ना तरी फुडाराक उपयोग पडूं म्हणून. सो असो खोलायेन विचार करपी आनी शाश्वत कितें तें सांबाळून दवरपाक सासणा खातीर तुमी प्रयत्नशील आसात. मॅडम, आतां एक प्रश्न म्हज्या मनान आयलो की समजा म्हाकाय बी खूब इच्छा आसा, म्हाकाय म्हणजे कितें शहरान रावपी, बिल्डिंगेन रावपी आनी जंय बांय ना किंवा कांयच ना, फक्त PWDचें उदक किंवा टँकर, बरोबर. अशा वेळार अशा लोकांक तुमी कितें सांगशात? आतां तुमची बिल्डींग आसा आनी अशें धरया. न्ही, तुमची बिल्डींग आसा आनी तुमचें रूफ आसा, हय, कळ्ळें न्ही. तें रुफा वयलें उदक तुमी जाता तितलें कंपाउंडा भितर जिरोवंक शकता काय पळोवपाचें. आतां कितें जालां, बिल्डिंगेचे भायर सगळे पेवर्ड्स, बरोबर, कॉन्क्रिटायझेशन, आनी ताका लागून जमीन उदक जिरयना. घेना. आनी जमीन उदक जिरप हें आयज घडयेची सामकी व्हडली गरज. कितें जाता, आमी बँकेन जेन्ना पयशे घालीत रावता, हळू हळू अकावंट आमचो वाडटा. पूण Interest काडीत वाडटा. जर रावलें, इंट्रस्ट सोडूच, काडीत जर रावलें, मुद्दलाचेरूच उलोवया आमी, काडीत जर रावलें एक दीस तें जिरो जाता. तशेंच आमी उदक जर फक्त भायर काडीत रावलीं आनी भितर घालें ना, सद्या परिस्थिती कितें जाल्या, आमी झाडां मारतात, आमी कॉन्क्रिटायझेशन करतात, व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदल्यो, पूण ती जमीन जें उदक पळय भितर आपल्या आंगान घेतालें तें वचूंकूच दिनात आमी. ताका लागून शहरांनी, पणजे सारकिल्या शहरान पळय कसो हें येता, तो उदकाचो प्रॉब्लेम सगळीकडे जाता. म्हणून ताका लागून वयल्यान जे पायप तुमचें येता रूफ टॉपा वयल्यान, थंय एक सादारण 2-2.5 मीटर खोल सोकपीट करून जर उदक जमनीन जिरोवपाचो तुमी यत्न केलो तर तुमी खूब व्हडलें काम करतलीं. फुडाराक जमनीन उदक मेळटलें. आज ना फाल्यां केन्ना गरज पडली जाल्यार बांय मारूंक चान्स मेळटलो. मॅडम, तुमच्या घरान तुमी अशें केलें आनी आज तुमी सांगतात की शहरांनी बिल्डिंगेन रावपी लोकांनी कितें करप. आनी म्हाका दिसता की जेन्ना एखादो बिल्डर बिल्डींग बांदता तेन्ना ताणें हें करप खूब गरजेचें. किंवा जर हो कार्यक्रम आयकला जाल्यार त्या लोकांनी ताका सांगप, आनी समजा जर फाल्यां आमी घर बांदता जाल्यार आमच्यांनी ह्यो गोश्टी सहज साध्य करूं येता. तेच बरोबर हांगा एक सांगन दिसता, आमी म्हणटा बिल्डर जो पर्यंत गव्हर्मेंटा कडल्यान येवचो ना, मॅन्डेटरी जावचें ना तें उदकाची येवजण आनी वेस्ट मॅनेजमेंट, तो पर्यंत कांय जावचें ना. म्हणून ह्यो गोश्टी गव्हर्मेंटान मॅन्डेटरी करूंक जाय. तांणी तें सोकपिटां करून उदक जिरोवपाचें, सगळें कंपाउंडा भायर सोडून दिवपाचें ना. आनी दुसरें वेस्ट मॅनेजमेंटाचो कितें तरी थंय करपाकूच जाय, जाल्यार खूब गोश्टी सुदारतल्यो. सो मॅडम, खूब खूब साद्यो दिसपी ह्यो गजाली, पूण खूब आमच्यांनी कितें तरी साध्य करूं येता. आनी तुमी म्हळें की पृथ्वीच्या धरणीच्या पोटान आपूण तेंच उदक सांठोवन दवरता. मॅडम, ह्यो गजाली आमकां खूब कितें शिकोवन वतात. एक प्रश्न आसा म्हाका न्ही, 2 प्रश्न आयल्यात, फोन कॉल्स. मिलन नार्वेकार, चोडणे सावन, ती आमची सदांच रेग्युलर लिसनर, त्यो म्हणटात की प्रत्येक वेळा भशेनूच ह्याय वेळार आमच्या बदला तूच प्रश्न विचार, हांव चड खंय म्हणजे त्या व्यक्तिमत्वा कडल्यान काडून घेता, तांकां म्हजी मुलाखत घेवपाची तरा आवडटा. सो मिलन तें नार्वेकार, तुमी फोन केलो चोडणे सावन, खूब खूब धन्यवाद. तुमच्या मनांतलेच जणू हांव प्रश्न विचारता हें तुमचें सांगप म्हाका खूब कितें दिवन वता. दुसरें म्हजें आयकुपी आसा माया प्रभुदेसाय, शिक्षिका, ताळगांवां सावन करण जाले. तांणी न्ही ग्रे वॉटर मॅनेजमेंट कितें काय विचारलां. ग्रे वॉटर म्हणल्यार आमी जे पळय न्हावपा धुवपाक उदक वापरता, कपडे धुवपाक उदक वापरता आनी आयदनां घासपाक, हें उदक आतांच्या हातून कितें जालां, नव्या सिस्टमान सगळें सेवेज टँकान सोडून दितात. पूण दॅट इज व्हेरी व्हेरी बॅड. कारण बरें उदक जें तुमी वापरूंक शकतात इजिली तुमच्या कंपाउंडा भितर, तें आमी सेवेजान धाडटकूच तें डिफिकल्ट जाता, सेवेजूय मेंटेन करपाक डिफिकल्ट जाता, प्लस उदकाचोय वेस्ट जाता. म्हणून ताका लागून जर स्वताचें इंडिविज्युअल घर आसलें
तर सामकें सोंप्या पद्दतीन ते तुमची जी पळय आउटलेट आसता ताका एक परफोरेटेड पायप घालून जमनीन जर पोंदां पुरलें आनी तातूंत जर तें उदक सोडलें तें उदक हळू हळू करून तुमच्या झाडांक वता. हांवें तशें घरा कडेन म्हज्या तशी सिस्टम तयार केल्या आनी तें उदक झाडांनी पावता. आनी तरी आमी केन्ना कितें आतां डिटर्जंट वापरलो म्हणटकच तो खावपाच्या झाडांक वच्ची न्हय इतली हांव काळजी घेतां. कळ्ळें न्ही. म्हणजे एक मनान नाका न्ही की डिटर्जंट बाबा त्या झाडांनी वतलो, त्या फळांनी वतलो अशें, पूण बाकीचीं खूब झाडां आसता न्ही त्या झाडांक ते इजिली वापरूंक मेळटा. तुमी तो कसलो केळमो म्हणिल्लो? देवकेळमो. देवकेळमो न्ही आतां अश्यो न्हंयचें उदक मेळ्ळें जाता किंवा नाल्यांचें उदक मेळ्ळें जाता, थंय जर ती अशी ल्हान ल्हान आयलंड्स करून जर देवकेळमो रोयत तर उदक खूब निवळ जाता. खूब कडेन वापरतात देवकेळमो मेळ्ळो आनी म्हाका निरपणसाची याद जाली. पयलीं गांवगिऱ्या वाठारांनी गांवच्या हातूंनी कितले निरपणस येताले आनी उदक सगळें न्हाता धुता तें ताका वतालें न्ही, केळी वतालें. मॅडम, फुडलो प्रश्न विचारच्या पयलीं न्ही म्हाका एक फोन आयिल्लो निकतोच, तुमी आयकलो. प्रजल साखरदांडे आमचे इतिहास तज्ञ आनी जे संशोधन करतात, प्राध्यापक आसात गोवा युनिवर्सिटीन, तांणी म्हाका मुद्दम फोन केल्लो. ते म्हणटात की गुलाब बोरकार हांचो इंटरव्यू आपूण खूब बऱ्या तरेन चल्ला तो आयकता. प्रजल बाब, खूब खूब धन्यवाद. तुमी मुजरत फोन करून आमकां तुमच्यो भावना कळयल्यो. मॅडम, फुडें वचच्या पयलीं आमी न्ही माया प्रभुदेसाय ग्रे वॉटर मॅनेजमेंट तांणी विचारले, आमी तांकां धन्यवाद म्हणपाकूच विसरली. सो माया प्रभुदेसाय, हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटां. मॅडम, ग्रे वॉटर मॅनेजमेंट ताच्या हय, हाजें एक तुमकां सांगपाक सोदतां की जर इंडिविज्युअल घर आसलें तर आपलें आपूण करपाक सोंपें पडटा न्ही, पूण बिल्डिंगांचें कितें हो एक प्रश्न येता न्ही ग्रे वॉटर. म्हणून बिल्डरांनी पयलींच एक काळजी घेवंक जाय की हें ग्रे वॉटर सेवेज टँकान सोडी नासतना वेगळे वेवस्था करूंक जाय. आनी आतां टॅक्नॉलॉजी आयल्या, ताजें हें उदक निवळ करून भायर ते सोडपाक जातात. तुमी म्हळें न्ही टॅक्नॉलॉजी, म्हाका एक प्रश्न आयला पणजे सावन दामोदर वागळे हांचो. ते विचारतात की वेस्ट वॉटर प्युरिफिकेशन आनी ताचो परत वापर करपा खातीर कसले टॅक्नॉलॉजीचो वापर जाता? आतां टॅक्नॉलॉजी आतां आयल्या आनी खुबश्यो एजन्सी आसा, गोंयांतूय आसा, भायरूय आसा, आनी इंटरनेटार सोदल्यार तर आमकां त्यो सगळ्यो मेळटात. हें जेन्ना आमी तंत्रज्ञान म्हणटा न्ही, ते आतां समजा एक कंपनी आसा, ती येवन घरा ती बसयतात. फक्त गरज आसा ती स्वता इनिशिएटीव घेवपाची. सगळें दुसरो करतलो म्हणून रावपाक जायना. हें आपणें जर हांव एक खंयूय फ्लॅट घेता जाल्यार हांवें म्हज्या बिल्डराक सांगल्यार तोय ताजेर विचार करूंक शकता. आनी अशें आसता न्ही की हांव घर बांदतना ह्यो सगळ्यो आपूण करूंक शकता. सो खूब खूब बरी म्हायती तुमी आमकां दिली. आतां म्हाका एक प्रश्न येता म्हज्या मनान की आतां उदक सांबाळून वापरप किंवा ताजो चड हें करप ना, आनी कोयर हें घरांतल्या जशें सगळ्या मेंबर्स, सगळ्या वांगड्यांच्या हातान आसता. चड करून ते चड हांव म्हणटा की अस्तुरेच्या हातान आसता. की हांवें जर म्हज्या घरान म्हज्या भुरग्यांक सांगत सुको कोयर आनी ओलो कोयर, म्हणजे सारकें ताजें घरांतल्यानूच वेगळें जावंक जाय. मॅडम, ओलो आनी सुको कोयर म्हणना फुडें म्हाका याद जाली, आमी एक स्पॉट तयार केल्लो आसा मुजरत, हांव तुमकां तो आयकुपाक दितां. तर म्हजो असो प्रश्न आसा की आमी हें सगळें म्हणटात, पण जेन्ना खरोच वेळ येता तेन्ना हें जाता काय जायना, तें कित्याक? तातूंत खुबश्यो गोश्टी आसा. एक म्हणजे जे पळय आमचे गार्बेज कलेक्ट करपाक लोक येतात तांकां सारकी ट्रेनींग दिल्ली आसना. फोंडा गार्बेज हातूंत मॅनेजमेंट कमिटीन हांव आशिल्लें तेन्ना आमी तांकां म्हणलें कितें आमी तांकां ट्रेनींग दिवया. आतां कितें जाता, खुबदां आमी सेपरेट करून दवरतात घरान, सामकी सेपरेट करून दवरतात, दितात आनी सकयल वचून पळयतकच ती सगळें एकठांय घालतात. हें खुबदां हांवें नोट केल्लें आसा. पणजे आतां इतली स्मार्ट सिटी म्हणटा, पूण खुबदां म्हाका खंत बघता की बरे व्हडले पॉश कॉलनींतले भायर ते गार्बेज जळोवन कोयर उडयल्लो आसता आनी हे व्हरपाचे काडून व्हरपाक तांकां त्रास जाता म्हणून थंय हळूच उजो घालतात. ह्यो गोश्टी आमच्या गांवांगिऱ्या वाठारांनी तर जातात, हांगा पणजे सारकिल्ल्या वाठारांत सुद्दां जाता. ह्यो बंद जावंक जाय. पूण हें केन्ना बंद जातलें? जेन्ना आमी तांकां सांगतलीं, तांकां ट्रेनींग दितलीं. हांव तांचो अन्याय करिना, तांकां खबर ना. तर तांकां जर आमी सारकें सांगलें ना की बाबा प्लास्टीक जळप हें वातावरणाकूच न्हय तर तुकाय हार्मफूल, हें जो पर्यंत आमी तांकां शिकयना न्ही तो पर्यंत ते तशेंच करीत रावतले. म्हणून ताका लागून आमी कितें करूंक जाय, तांकां पयलीं ट्रेनींग दिवंक जाय.
आनी दुसरें म्हणजे सदांच आमी म्हाका खुबदां एक अशें कसले विशयाचेर ह्या उलोवपाक वता तेन्ना क्वेश्चन आसता की म्युनिसिपालिटी आसा न्ही एकठांय करपाक, आमकां कित्याक पडलां. म्युनिसिपालिटीक आमी टॅक्स दितात, पूण म्युनिसिपालिटी कडेन तूं जेन्ना पळय एक बोट दाखयता तेन्ना एकूच लक्षांत दवरा 4 बोटां तुमचे कडेन आसता. मॅडम तुमी आत्तां म्हळें न्ही की आमी कोयर एकठांय करून वेगळो वेगळो करून दिता, पूण हांव तर अशें म्हणटा की खुबश्या लोकांक संवय दिसना करतले ना करतले तेच म्हणजे म्युनिसिपालिटीक आमी टॅक्स दिता न्ही आमी कित्याक करप. हो जो पळय एटिट्यूड आसा तो एटिट्यूड मनशान स्वता चेंज करूंक जाय. तो आपूण चेंज केल्या शिवाय तें जावचेंच ना. मॅडम तुमी इतलो बरो विशय काडला. आमी एक स्पॉट केल्लो हांवें आनी साईशान मुद्दम तुमकां तो आयकुपाक दिता. अरे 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 गुळयांची स्ट्रीप भायर कित्याक उडयली? आगो गुळयो सोंपल्यो मुगो त्यो. गुळयो सोंपल्यो म्हणून ती स्ट्रीप भायर उडोवप? तुका खबर ना? कितें? घरान ओल्या कोयराची आनी सुक्या कोयराची अश्यो 2 बालद्यो आसात. हा कितें कळ्ळें सांग? ओल्या कोयराची वेगळी बालदी आनी सुक्या कोयराची वेगळी बालदी अश्यो 2 बालद्यो. चल तर सकल वच, उडयल्ली सोंपिल्ली वखदांची स्ट्रीप परत हाड आनी घरांत आशिल्ल्या सुक्या कोयराच्या बालदेनूच उडय. हा करता. सुको आनी ओलो कोयर आपणेच वेवस्थीत उडोवप ही स्वच्छतेच्या अभियानाची मुळावी सुरवात. बऱ्यो सवयो आपणावया, स्वच्छता राखुया. स्वच्छता ही सेवा. हांवें म्हणिल्लें न्ही मॅडम की बऱ्या कामाची सुरवात आपल्या पासून जाता आनी एका बायल मनशेन जर आपल्या घरान ही भुरग्यांक शिस्त लायली जाल्यार ती सगळ्या कडेन पावता. तूं आतां मेडिसिनच्या हाजेर तुवें उदाहरण दिलें न्ही हातून म्हाका आयकून बरें दिसलें. तुका खबर आसा हे मेडिसिनाचे जर सगळे एकठांय करून तूं विकत न्ही तर यू गेट अ व्हेरी गूड प्रायस. ताका एल्युमिनियम आसता भितर, कळ्ळें न्ही. आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसता प्लास्टिकाच्यो. आमी टेट्रा पॅक घेता ती तर सामकी हाय कॉस्ट व्हॅल्यू ती घेतात ती. तातूंत परत ते एल्युमिनियम मेटल आसता. खंय दिवप मॅडम? तें तुका कलेक्ट करून जर तशें एजन्सी आसा हांगा गोंयांत सुद्दां आसा एकठांय करपी. सो आमी गुगलाचेर मारून फायंड आवट करपाक सोदता. जशें आमी खुबदां पळयता न्ही मॅडम ई वेस्ट एकठांय करतात तांच्यो नोटीस येता. बारीक सांगपाक दिसता ई वेस्टाचें कितें आसा. 1 टन पळय गोल्ड ओरान जितलें भांगर आसता तितलें खंय ई वेस्टान आसता. 1 टन ई वेस्टान आसता आनी आमी ते काडटात आनी अशें उडयता. सो दिता तातूंत मेटल आसता कितलें वेल्युएबल मिनरल्स असतात. सो कित्याक ते वेस्ट करप? दितात ते सारकें दियात. तुमकां नाका पयशे अशेंच दियात. जाय पयशे तर तुमकां एकदां कितें जाता आतां म्हज्या सारकेले 3-3 म्हयन्यांनी एकटो मनीस येता म्हजे कडेन. मॅडम कितें आसा हांव ताका सांगता पळय दर खेपे तुका म्हजे कडेन प्लास्टीक मेळचें ना, पूण जें कितें तरी शॅम्पू हांवें नाका म्हणल्यो तरी सुद्दां शॅम्पूची बाटली तेलाच्यो खुबश्यो गोश्टी येतात. त्यो हांवें थोड्योश्यो आसता पळय न्ही त्यो हांव कितें आर्ट वर्क करता, रियूज करता. एवरीथींग यू कॅनॉट रियूज. म्हणटकीर त्या वेळार हांव कितें करता त्यो सगळ्यो एकठांय करून दवरता आनी त्या मनशाक दिता. तो सारको रेगुलर विजीटर आनी तो म्हाका विचारता कितें दिवं. हांव ताका सांगता केन्ना एक स्टूल दी, ना जाल्यार तो पयशा खातीर न्हय हां हें सांगता तुका. 100-200 रुपया तो दिवन वता पयशा खातीर न्हय, पूण ताका फुकट व्हरपाची संवय लागूं जायना. आनी एट द सेम टायम तुका एक शिस्त आसूंक जाय अशें हाका लागून दिवपाचें. आनी तुका सुद्दां तातूंतल्यान एक हें मेळटा. इतलें मेळ्ळां ओगीच वेस्टूय जाला ना, दुसरो कितें हाड थंय आनी एक झाड हाडून रोय. त्याय मनशाक कश्ट करपाची संवय लागली. आनी म्हजो प्रश्न आशिल्लो मॅडम की अशें जायना म्हणजे आतां हांव म्हणटा की हांव करता हें आमी करूंक जाय हें वेगळें, पूण तें जायना. सो अशा वेळार तुमी आमच्या बायलांक कितें संदेश दितले? बायलांक संदेश म्हणल्यार सांगपाचें तुमी तुमच्या आंगान शक्त आसा. ती शक्त म्हणजे स्वताक घडोवपाची आनी समाज घडोवपाची. आनी ही शक्त जी आसा तातूंतल्यान तुमी खुबश्यो गोश्टी करूंक शकता. तुमी स्वताक बदला, आपल्याक कमी केन्ना लेखूं नाकात. स्वताक बदला, स्वताक शिस्त लायात आनी मागीर दुसऱ्यांक सांगात. मागीर तें काम जावन पडटा. मॅडम तुमी संदेशूच दिवन गेलो तरी आसतना तुमचो स्पेशल मॅसेज आमी एंडाक आयकतलीं. आनी वेस्ट मॅनेजमेंट ताज्या विशीं तुमी कितें सांगतलीं? वेस्ट मॅनेजमेंट म्हाका वेस्ट हो केन्नाच वेस्ट असो दिसना. हांवें पयलीं म्हणलां की पळय वेस्ट हो रिसोर्स. कित्याक वेस्ट हो रिसोर्स? बारीक पळयात वेस्ट कंपोजिशन जर पळयलें इंडियेचें आमचेच देशाचेंच पळया तुमी, भायल्या देशाचें म्हाका आमी सद्या पळोवनय तर तातूंत 60 to 70% आमचो ओलो कचरो आसता. बरोबर. मागीर प्लास्टीक आसता पळय तें चडशें
रिसायकलिंगाक वता. फक्त वचना खंयचे चॉकलेटीचे रॅपर्स किंवा कलर्ड पळयचे च्याची पॅकेटां आनी कितें तसले कलर्ड कितें बिस्किटीचे रॅपर्स ते वचना. सो ते तुमी वेगळे दवरात आनी ते तुमचो गार्बेज कोण येता पळय ताजे कडेन दियात. पूण ज्यो प्लास्टीकच्यो पिशव्यो आसा त्यो सारक्यो जर अश्यो वेवस्थीत दवरून तुमी गुठली करून दवरून जर दीत न्ही रिसायकलिंगाक वतात त्यो. ओके. तूं 3-4 रुपया किलो ते वतात किंवा एकदां 8 रुपया किलो सुद्दां वतात. पूण इफ यू डोंट वॉन्ट टू सेल इट तेच गार्बेज हांकां दियात आनी तांकां सांगा हे तुमी विकात. ती खोशयेन व्हरता म्हजे कडल्यान. बरोबर. प्लास्टीकच्यो पिशव्यो हांव केन्नाच रॅकपिकाराक दिना. हांव ते गुठलायता आनी तांकां दिता. ह्यो वेगळ्यो दवरून तुमी खपयात आं. कित्याक म्हाका ताका टायम ना. दुदाच्यो पिशव्यो वतात रिसायकलिंगाक. कळ्ळें न्ही. आनी वचनात कितें तुमकां सांगलां तशें हे सादे सादे पातळ ट्रान्सपरंट पेपर आसता पळय, चॉकलेटीच्यो, ते ना. तातूंत दुसरें म्हणजे हें जालें रिसायकलिंग. सगळ्यान मनशान पयलीं म्हणटा ते 3 R फॉलो करूं जाय. रेड्यूस. जाता तितली प्लास्टीक पेपर घरान हाडपाचो बंद करात. म्हणजे सदांच आपली पिशवी एक बरोबर व्हरपाची संवय लायात. म्हजे कलिग्स म्हाका विचारताले मॅडम तुमचें बरें आसा तुमी पर्सीन घालून पिशवी हाडटा. आमी कितें हाडपाचें म्हण हांवें तांकां न्ही एक प्लास्टीक कॅरी बॅग प्लास्टिकूच आं. हांवें म्हणलें ओके तुज्या हातान कांय आसना न्ही तूं स्कुटर घेवन येता तुका हाडपाक आनी हें ना पिशवी. ताका हांवें सामोसा कसो करपाची ट्रीक शिकयली प्लास्टिकाच्या पिशवेची आनी म्हणलें हो बोल्सान वता मरे. आनी जेन्ना हांव भुरग्यां कडेन उलोवंक वता तेन्ना हांव तांकां सदांच सांगता पळय तुका फाल्यां पप्पान कितें हाडूंक जाय न्ही येता आसतना पिशवी लागतली न्ही पप्पाक. वता पप्पा म्हाका हें हाड म्हूण सांगता आसतना ते प्लास्टिकाचो सामोसा करून तांकां दी. खोशयेन ती भुरगीं दितात. इट इज व्हेरी इजी टू ट्रेन यंग पीपल. कळ्ळें. भुरग्यांक संवय लायात ऑटोमॅटिकली सगळें जातलें. मॅडम तुमकां हांवें एक स्पॉट आयकुपाक दिल्लो थोड्या वेळान आनी एक आयकुपाक दिता ह्याच पोतयेचो. सो सांगपाक खूब खोस भोगता की हें जें काम आसा तातूंत आमी आकाशवाणीचे जे आमी कर्मचारी आसा ते आमचो एक खारीचो वांटो आसा लोकांक जागृताय करपाच्या हातून. सो हाजो आमकां अभिमान आसा आनी ह्याच फाटभुंयेर आयज तुमी बी आयल्यात. अनेक प्रश्न आसात. एक उत्सुकताय म्हणून म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा. मॅडम तुमी म्हळें की तुमी हांगा आकाशवाणीचेर पयलीं येतालीं अनेक कार्यक्रमांनी सहभागी जातालीं. आतां तुमी रिटायर्ड आनी रिटायर्ड म्हळ्यार तुमी चड कामां करतात आतां. हें सगळें कशें सादता? तुमचो छंद कितें? म्हणजे ह्यायूय हातूंतल्यान तुमी एक अशी प्रेरणा घेतात न्ही ती तुमी कशी कितें? नाजाल्यार एक म्हणजे आतां कितें आसा नॉलेज आसा. नॉलेज वांटपाचें जें म्हजें चालू आशिल्लें तें खंय तरी ताका खळ पडलो ताजी मातशी खंत म्हाका जाली रिटायर्ड जालें तेन्ना. म्हणून हांवें कितें केलें निर्मल विश्वांतल्यान न्हय लर्निंग विथ नेचर म्हणून प्रोग्राम हांव तुमकां तेच विचारपाक वयतालें. हें निर्मल हें कितें काय म्हणून? निर्मल विश्व हो सगळ्यान ओल्डेस्ट NGO गोंयचो. ओके. KD सादले आर्किटेक्ट सादले आनी बाकीचे तांचे वांगडी तांणी तें सुरवात केल्लें. आनी तांचे बरोबर हांव फाटलीं 25-30 वर्सां तांच्या मार्गदर्शना सकयल काम करता. कळ्ळें न्ही. तातूंत एक हांवें सांगिल्लें तें झिरो गार्बेज हावस म्हणून तुवें वाचिल्लें न्ही. ते झिरो गार्बेज हावस हो आमचो एक आमी ठरयल्लो मॅनिफेस्टो आसता पळय. आतां पॉलिटिकल लिडर्स सांगता आमी हें करतले आमी तें करतले. तेन्ना आमी एक ठरयलें कितें आमी आमचें घर झिरो गार्बेज हावस करुया. आतां झिरो गार्बेज हावस म्हणजे कितें आमच्या घरान कचरो जायना जाता. पूण ताचें वेवस्थीत निर्मुलन करप ताका झिरो गार्बेज हावस म्हणटात. आनी आमचे सगळे मेंबरांचें वेवस्थापन आनी निर्मूलन दोनी कळ्ळें. तें जें करतात तें झिरो गार्बेज हावस. कळ्ळें न्ही. आमचो जाता तितलो कचरो आमी कमी हाजे कडेन दिवप. उदाहरण म्हणल्यार पळय आमचो जो 60-70% ओलो कचरो येता तो आमी घरच्या घरा कंपोस्ट करतात. कंपोस्टाचे तरेकवार आयटम तरेकवार मॅथड्स आसता. तरेकवार तरेन तो करपाक जाता. बिल्डिंगांनी करपाक जाता, घरांनी करपाक जाता, गार्डनान करपाक जाता, वेगळे वेगळे भशेन करपाक जाता. म्हणटकच तो एक जालो. प्लास्टीक आसा तें आमी सारकें रिसायकलिंगाक दितात. पेपर तर रिसायकलिंगाक वतात. मेटल तर कोणीय दितातूच रिसायकलिंगाक ताजो प्रश्नूच ना. उरलें कितें फक्त इनर्ट म्हणून 5% सुमार उरता. तो आमी हाका दिवचो पडटा. कित्याक तो आमी घरा मॅनेज करूंक शकना. कळ्ळें न्ही. जशें हांवें तुमकां प्लास्टिकाचे हाजे रॅपर्स सांगिल्ले चॉकलेटीचे रॅपर आनी कितें तें तुवें दिवचेंच पडटा. तें तुज्यान घरा कांय करपाक जायना. तरी तातूंत सुद्दां आसा प्लास्टिकाच्या पिशव्यांनी हातून बाटल्यांनी जर भरून तूं गार्डनान बिडनान ते यूज करूंक गेल्यार तरी करूंक जाता. पूण तितले प्लास्टीक रॅपर आमी खंयच्यान हाडटलीं. म्हणल्यार ते आनी कटकट घेवन बसनात आमी ते रिसायकलिंगाक दिता. म्हणजे ते पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन वता न्ही. आनी तेंय बी जेन्ना सिस्टमॅटिकली तें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन वता न्ही
तेन्ना ते हाका धाडटात फ्युअल जावपाक. ते सगळ्यांक खबर आसा, तो हांव ताजेर उलयना, बरोबर. कित्याक ते गव्हर्मेंट करता न्ही. म्हणून आपणें करता आसतना घरान जो कचरो घरान येता पयलीं म्हणजे जाता तितलो कमी हाडप. आपली पिशवी व्हरत जाल्यार खुबश्यो प्लास्टीकच्यो पिशव्यो कमी येतात. दुसरें म्हणटा कितें ज्यो येतात त्यो सारक्यो दवरून रिसायकलिंगाक दिवप, हें दुसरें. आनी पेपराचो तुका सांगपाक म्हाका हें दिसता, येदो कुडको सुद्दां आज हांव भायर उडयना पेपराचो. व्हडले पेपर आसा, न्यूजपेपर बी कोणूय घेतात. मडकय देवादेन एक बरी रिसायकलिंग फॅक्टरी जाल्या पेपराची, आनी ताका खबर आसा हांव म्हयन्यांतल्यान एकदां किंवा 2 म्हयन्यांतल्यान एकदां घेवन येतलें म्हणून. कसली आतां खंयचें कितें ऑनलायन ऑर्डर केलें, बॉक्स येता आणि दाट कागदाच्यो दाट पिशव्यो येतात. येता. बरोबर. त्यो सारक्यो दवरल्यो आनी तांकां दर दिले ते घेतात. 8-12 रुपया कितें तांचो दर आसता. आनी मेन म्हणजे तें वता, दॅट इज इम्पॉर्टंट. इट गोईंग फॉर रिसायकलिंग इज मोर इम्पॉर्टंट. खंयी उडप. आनी दुसरें कितें करता, एक शर्टाचीं बॉक्सां येतात पळय, हय एक सादारण कसलेंय बॉक्स दवर, शर्टाचें तशें न्हय. तातूंत जे म्हणजे रफ पेपर आसता, कितें बरयल्लें आसता, कितें आसता तें सगळें हांव तातूंत उडयतां. एक ल्हान येदोसो कुडको कागदाचो दीत जाल्यार कोण घेनात, पूण तें बॉक्स भरून जर दीत न्हय तें वता. इन्विटेशन कार्डां कितलीं येतात, ताजोच वेट कितलो जाता सांगपाक एकदां मजा दिसता. एकदां हांवें एक आमच्या कॉलेजान कंपिटिशन दवरलें. तुमी म्हणलें एक म्हयनो दिवाळी पर्यंत सगळीं इन्विटेशन कार्डां कितें येता पळय तीं एकठांय करात आनी हाडात. जो कोण मॅक्झिमम हाडटलो ताका प्रायज दितलें म्हणून. एका क्लासान कितलीं एकठांय केलींशीं दिसता, 33 किलो. अरे बाबा. म्हणजे सगळ्यांनी हाडलें, सगळ्या भुरग्यांनी. आनी हांवें कितें केलें, ती दिलीं सगळीं कार्डां एका बरोबर दोखलीं आनी ताका दिलीं. ताणें म्हाका 3 रुपया पर किलो दिलीं आनी ताजे 100 रुपया आयले आनी हांवें तांकां सगळ्या भुरग्यांक हाडून एक पेन दिलें. आतां म्हणलें पळय, ते वेस्टाचो हो रिसोर्स तयार जालो. अशें आसता. म्हणजे तो येदोसो कागदा कुडको जर आमी जमनीर उडय ते बायोडिग्रेड जावन वता, पूण अशें केलें जाल्यार ताजो उपयोग जाता. आणि म्हाका याद जाली न्ही मॅडम, तुमी हें सगळें सांगतना, पयलीं आमी शाळेन आसतना जेन्ना आमचो बूक सोंपलो, वर्स सोंपलें, मागीर आमी ती बुकाची पानां काडटालीं आनी ती बायंड करतालीं आनी ताजो रफ बूक किंवा वही म्हणून वापरतालीं. ते आतां सिस्टमूच गेल्या आनी तातूंत पळयतकच इतलें वायट दिसता. दर वर्सा बरें आमी म्हजे व्हडल्या भयणीचें पुस्तक हांव वापरतालें. बरोबर. एक ग्रामर आशिल्ली, म्हजो बापूय वापरताले, रेनीन मार्टीन, ते आमी सगळ्यांनी वापरलो. आनी म्हाका याद जाता मॅडम, कितें ताका आमी बायंड करून घेतालीं, उरतालीं तशीं. ती बुकांय हें जायनाशिल्ली. पूण आतां कितें जालें, बूक आनी नोटबूक एक ताजेरूच बरोवप, ताजेरूच दर वर्सा स्कुलान गेल्यार नवीं बुकां घेवप. आनी सगळें कमी म्हणून मोबायल आनी प्रिंट आवट. बरोबर. आनी आतांच्या भुरग्यांक आनी आमी कितें उलयता काय अशें दिसतलें न्ही, पूण तरी लेगीत ह्यो सगळ्यो यादी आठोवप खूब बरें दिसता. आनी म्हाका दिसता की आमच्या सारक्यो जर अश्योच आयकुपी आसत भयणी लोक, तांकांय बी खूब बरें दिसतलें न्ही की आमी खूब कितें तरी केलां म्हणून. मॅडम, ल्हान ल्हान गोश्टींतल्यान खूब खूब तुमी साध्य केलां. आमची निर्मल विश्व सारक्या संस्थे कडेन तुमी काम करतात अनेक जाणकारांच्या हाताखाला. सध्या आमी हालींच आमचो आंतरराष्ट्रीय बायलांचो दीस मनयलो. तुमच्यो कितें भावना? आमच्यो भावना म्हणजे खरें म्हणचें जाल्यार मातशें हांवें तुका थोडे करून सांगिल्लें. आमच्या आंगान खूब कितें आसा आनी आमी तें करूंक शकता. जर फुडार बरो पडजळीत जावंक जाय तर आमी बायलांनी घट रावपाक जाय. आनी आमची ती शक्त जी आसा घट रावपाची, खंयच्याय काळान आमी कशी पळय कसली परिस्थिती आयली न्ही, आमी पयलीं घट जाता आनी आमी घट जालें ना सगळें संवसार हालता, हो खबर आसा सगळ्यांक. म्हणजे ताका लागून आमी घट जावन बरी देख भुरग्यांक आपल्या दिवप आनी अवती भोंवतीच्या लोकांक दिवप हें खूब गरजेचें. तुमी आपल्याक केन्नाच कमी माननाका, एक. आनी दुसरें, आमच्या मदली एक हाव आसा, बायलां मदीं एक हाव आसता, आनीक घेवया आनीक घेवया आनीक घेवया, एक 4 चाळयो असल्यो पावना आनीक जाय, ही आसतात न्ही एक बायल मनशेची. पूण खंय तरी ताका मातशी लिमीट घाला. इनफ इज इनफ. इनफ इज इनफ. म्हाका तुमच्या ह्या उतरांक जोड दिवचीशी दिसता. नामनेच्यो लेखिका डॉक्टर सुधा मुर्ती, इन्फोसिसच्यो त्यो ह्यो, आनी तांणी खंय कितलींशींच वर्सां साडी घेवना. सो म्हाका दिसता की
म्हाका अशें दिसता केन्नाय कितें घेवच्या वेळार की हांवें सुधा मुर्ती जावचें कशें, पूण तें जायना न्ही. पूण आतां परत आमी तुमी न्ही आमी एक हांवें आनी म्हजे एक कलीग एक आशिल्ले शिला परेरा म्हणून. आमी कितें करतालीं पयलीं न्ही मातशी चड इल्ली उमेद आसता न्ही. आयिल्ल्या एग्जिबिशन वचप, आयिल्ल्या एग्जिबिशनान कितें कितें घेवप, अर्द्यो गोश्टी वापरप जायनाशिल्ल्यो आनी वेस्टूच जातालो तो. मागीर आमी ठरयलें कितें पळय आतां म्हळ्यार आमी वचप एग्जिबिशनाक पळोवपाक. आवड आसा न्ही वचप. पूण कितें हांव जर घेता तुवें सांगप हें बरें ना फुडें या. तूं कितें घेता हांव तुका सांगता हें बरें ना फुडें या. अशें करून न्ही आमी खुबशे आमचे पर्चेसीस रिड्यूस केल्यो कळ्ळें. कित्याक मेन म्हणजे नाका आशिल्ल्यो गोश्टी घरान येवन पडटा आनी आमी एक्चुली वी आर वेस्टींग रिसोर्स. इकॉनॉमिक्स तेन्ना म्हजें उफाळून येता आनी म्हाका दिसता कित्याक आमी इतलो रिसोर्स वेस्ट करता. बरें जर तुमी वापरिना थोडे तेंप जर वापरना कोणाकूय दुसऱ्याक वापरूंक दियात न्ही. एक्झॅक्टली गुंजा सारकेली हय. ऑर्गनायझेशन्स हय, आसा हय, ती हय. रेग्युलर घेतात. आतां तुमकां सांगपाक ज्यो कसले येता पळय एक जॉबान आसता तेन्ना तुका सर्टन थिंग्स लागतात. पावसा दिसांनी तुका पॉलिस्टर साडयो लागतात फॉर एग्जाम्पल. अदरवायज हांव न्हेसना पूण ते जायच पडटा कित्याक स्कुटरीचेर बी वतना. जेन्ना कॉलेज रिटायर्ड जालें बरो फर्स्ट थिंग हांवें त्यो सगळ्यो बऱ्यो साडयो काडून गुंजाक दिल्यो कितें कोण तरी वापरता. तें जर हांवें केलें ना न्ही म्हाका म्हजें डिक्लटरींग जायत ना. घरान फक्त कचकच वाडतूच वता. आणि मॅडम सामाजीक बांधिलकी आमची आसता सो त्याय दृश्टीन हें खूब म्हत्वाचें. मॅडम आमी 12:05 उलोवपाक सुरवात केल्ली मदीं कांय आमी पदां घाली. आतां 12:50 जायत आयल्यात. मॅडम म्हाका एक प्रश्न आयिल्लो फोन आयिल्लो अंजली सावंत म्हापसा सावन. त्यो विचारतात की उदकाचे स्त्रोत कशे सांबाळप. हें पळयात उदकाचे खुबशे स्तोत्र आसता. एक म्हणजे झरे आसा, न्हंयो आसा. न्हंयो म्हणल्यार मातसो चड व्हडलो विशय न्ही. आमी झरे किंवा बांयो चड करून पयलीं कितें आशिल्लें जेन्ना घर बांदता तेन्ना बांय बांदून घर बांदपाक सुरवात करताले. पयलीं बांय बांदताले म्हणजे तेंच उदक आमकां वापरपाक उपयोग पडटाले. आनी आतां पणजे सारकेल्याच वाठारान म्हाका याद जाता जेन्ना हांव हांगा शिकूंक येतालें ऑलमोस्ट 40 वर्सां फाटल्यान तेन्ना महालक्ष्मी देवळा कडल्यान फुडें वता म्हणसर 10-12 तरी बांयो म्हाका दिश्टी पडटाल्यो. आतां वतत तें बिल्डिंगूच जालें. बांयो पुरोवन बिल्डिंगो बांदतात. जर तुमच्या वाठारान खंय बांय आसली ती सांबाळून दवरात. ताका डस्टबीन करूं नाकात. हांव म्हज्या भुरग्यांकूय स्टुडंटांक जेन्ना पळय अशें हाका नेचर क्लबांतल्यान धाडटालें विजिटाक तेन्ना तांकां सांगतालें खंय जर बांय आसा थंय पोस्टर करून लायात हांगा कचरो उडोवं नाका किंवा कचरो उडयताले आडायात. कित्याक हें आमकां सांबाळून दवरपाची आज गरज आसा. ज्यो आसा त्यो समजा तरी तुमकां दिसता वयर बिल्डिंगो आयल्या सेवेज तातूंत लीक जाता ओके तरी तुमी पिवपाक जरी तें उदक वापरना तरी गार्डनाक वापरात किंवा बाकीच्या हाका गाडयो धुवपाक आसता हाका ह्या गोश्टींक तुमी वापरूंक शकता न्ही. ताका सुद्दां कितलें उदक लागता. किंवा तें टेस्ट करून घेयात आनी जर बरें आसा जाल्यार खावपाक वापरप बांय सारकिल्लें उदकाचें सूख ना. हें एक बांयचें जालें. दुसरें म्हणल्यार झरे. झरे खुबदां आमी पळयतात झरे इतलें निर्मळ उदक आसता पिवपाक सुद्दां तें इतलें गोड आसता पावसाच्या दिसांनी. पूण खुबदां आमी उमेदीन वतात झऱ्यांचेर आनी येता आसतना कितें करतात थंय बाटल्यो फोडून उडयतात. कितले खेपे आमी नारी शक्तींतल्यान किंवा निर्मल विश्वाच्या हातूंतल्यान किंवा जल आमची हें आसा तातूंतल्यान आमी वचून अक्षरशः कोयर तातूंतलो भायर काडिल्लो असो झऱ्यांतलो. हें झऱ्यान उडोवचें न्ही ही लोकांक जाता जाल्यार शिकवण दियात. तुमी करात आनी लोक कोणी उडयता जाल्यार आडायात. मॅडम एक दुसरें एकूच सांगता आमी एक सामकें खंयच्या देवान आमकां सांगलां निर्माल्य काडून उदकान उडया म्हणून. बरोबर. स्कुटरीचेर येतात अशी काडून उडयतात ती गाडयेन प्लास्टिकच्या पिशवेन घालून सामकी वायट संवय ती आडायात. निर्माल्य कुंडेन घालून जर ताजेर इल्ली माती घालून झाड रोयत तुल्या तुमकां किंवा माडामुळा घालात खत जाता. हय पूण समजा फ्लॅटान रावपी शक्य ना. ल्हानशी कुंडी धरून तातूंत घाला न्ही आनी कितें झाड रोया देवाक फुलां मेळटली. सो एक प्रश्न मनान आयलो म्हज्या की तुमी इकॉनॉमिक्स मागीर तुमी पर्यावरण सांगलें. मॅडम तुमकां उदकाचे हाज्या विशीं कशी ताच्या पयलीं न्ही आमी ह्या आमच्या अंजली सावंत म्हापसा सावन ताका धन्यवाद म्हणुया. तुमच्या उदका कडेन तुमी कशी. आमचो न्ही आमी मडकय रावपी आनी पिसफूल सोसायटीन खुबदां आमचें वचप जातालें थंय आनी थंय तुका खूब एनवायरमेंटलिस्ट लोक येताले म्हण तांचे कडेन उलोवन अशें किंवा थंयच न्हय एका मॅगझिनाची म्हाका वळख जाली डावन टू अर्थ म्हणून आनी तांची डावन टू अर्थ आमी हालीं 2023 पर्यंत सबस्क्रिप्शन आमचें चालू आशिल्लें. हालींच हांवें तें ऑनलायन मेळटा म्हणून आतां बंद केलां पूण तें चालू आशिल्लें
म्हणटकच तातूंतल्यान न्ही एकदां एक सेंटर फॉर सायन्स अँड एनवायरमेंटाचें हें मॅगझीन तांचे पब्लिकेशन्स हांवें 2 वाचलीं. एक म्हणजे मेकिंग वॉटर एवरीबडीज बिझनेस एक, आनी दुसरें आशिल्लें डायींग विजडम म्हणून. ह्यो 2 गोश्टी तातूंत तांणी गोंयचो सुद्दां एक वाठाराचेर हें बरयलां. आनी तें जेन्ना गोंयचो रिपोर्ट करपाक ती टीम जेन्ना आयिल्ली तेन्ना ती आमकां मेळिल्ली. म्हणजे तेन्ना आमी उलयता उलयता कळ्ळें की हांगा गोंयांत एक 3 टायर सिस्टम आसा. कशी काय पळय, तुका याद जातली, तुवें मडकयचें. नारायण देवाची तळी आसा, फाटल्यान दोंगर, ती ताजी वॉटरशेड. तळी भरता, तळयेंतलें उदक व्हडल्या तळ्यान येता. व्हडल्या तळ्यान तें सप्टेंबरान आडावन दवरताले आनी मागीर तें वांयगणाच्या शेताक उपयोग. म्हणजे ही 3 टायर सिस्टम ओके. ऑलमोस्ट एवरी गांवांत गोंयच्या ते आसा. तेंच हांव म्हणपाक कळ्ळें वतालें न्ही? मडकय कित्याक प्रत्येक प्रत्येक देवळाकडे गांवांत तळी तळी आसता आनी ताच्या फाटल्यान दोंगर आसता. आनी ताज्या फाटल्यान तुका शेत आसता. हय. ही आमची गोंयची सिस्टम. आतां इल्लें शेतां पाड ना पडटा जाल्या. ती गोश्ट वेगळी. पुणून ही आमी, आनी जेन्ना तें तळें भरतालें, म्हगेलो मांव बी सदांच म्हणटालो, तळें भरलां, चल आतां वांयगणें उदकाचो हुस्को ना, बांयो फूल जाताल्यो. म्हणजे कशें उदकाचें लेवल जितलें जितलें तळें भरता तितलें तें बांयन खंय तरी वॉटर टेबल कनेक्टेड आसता न्ही, बांयो फूल जाताल्यो. म्हणजे हाजो अर्थ कितें, आमी जें सांठोवन दवरतालीं ही पयलीं, आतांची सिस्टम न्ही, ही पयलीं पसून आमच्या पुर्वजांनी सुद्दां. आनी ताका मगो एक धार्मीक हें दिल्ली. खंय नदी आसा थंय देवाचें हांगा देवाचें हें आसा म्हणून लोक वाटले नाशिल्लो. आतां देव धर्म लोक कोण मानना मेळत तशें मॅडम पयशे अशें दिसता न्ही की आमच्या संस्कृतायेची नीज संस्कृती म्हणटा ती हय, त्या हय, उदकाची. उदकाची, हय. 1 मिनटा खातीर हांव तुमकां आमचो स्पॉट आयकुपाक दिता. अरे खंय वता इतले ताकतिकेन? आनी खंय बाजाराक. बाजाराक? आनी पोती खंय तर? पोती पोती ते दितात मगो फुकट. पळयलें, ही संवय तुमची. ही संवय सामकी चुकीची. आ असल्यानीच आमच्या सैमाची वाट लागल्या. मागीर बाजाराक वतना घरा कडल्यान कपड्याची पोती व्हरची, म्हणजे प्लास्टीक चोकोयर घरा येवचो ना. कळ्ळें कपड्याची पोती. से नो टू प्लास्टीक. सो मॅडम म्हज्या कडेन निमणी 2 मिनटां आसा. वता वता तुमच्यो भावना संदेश म्हणना, कारण तुमी ऑलरेडी आमकां खूब खूब कितें सांगिल्लें आसा. आनी हो जेन्ना स्पॉट वाचताले तेन्ना म्हाका एक फोन आयिल्लो. माया प्रभुदेसाय, म्हजे सदचेच आयकुपी, त्यो म्हणटात की देव बरें करूं, खूब बरी म्हायती दिली गुलाब मॅडम. माया, तुकाय धन्यवाद. आनी प्रजल बाब, तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. मॅडम वता वता तुमी सांगात. हे पळय, ह्यो 2 गोश्टी पळय ज्यो आसा, उदक आनी वेस्ट, हें आज बरे तरेन सांबाळपाचें गरजेचें आसा. कित्याक आमचो फुडार बारीक पळोवंक गेल्यार गोंयांत म्हादयचें संकट दोळ्या मुखार आसा. केन्ना उदक आमकां कमी जातलें? पॉप्युलेशन वाडत आसा, उदकाचो डिमांड वाडत आसा. जर आमी आतां आशिल्ले स्तोत्र सांबाळून दवरले ना, बांयो, झरी सारकिल्यो, जाल्यार फुडाराक आमचो फुडार खूब कठीणूच येतलो. आनी दुसरें आसा तें वेस्ट हो वाट लावपाचो रिसोर्स न्ही, कळ्ळें न्ही? तातूंतल्यान प्रत्येक गोश्ट युटिलायज करपाक मेळटा आनी आमी लँड फील जाता तें आडावपाक शकता. सो मॅडम खूब खूब धन्यवाद. तुमी अत्यंत गंभीर म्हणटा त्यो समस्या आमी कश्यो ल्हान ल्हान संवयांनी ताजेर आमी ओवरकम करूंक शकतात हाजेर म्हायती दिली. धन्यवाद मॅडम, देव बरें करूं. वॉटर कॉन्झर्वेशन आनी वेस्ट मॅनेजमेंट अर्थात उदका संवर्धन आनी कचरो वेवस्थापन ह्या विशयाचेर आमच्या स्टुडियोंत आमकां म्हायती दिवपाक आयिल्ल्यो गुलाब बोरकार, आदल्यो असोसिएट प्रोफेसर, तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. वेळ जाला निरोप घेवपाचो. धन्यवाद, देव बरें करूं.